आयज भाईन सगळे डिटेल सांगला कितें पळय ते 2017 सावन आमचो डिमांड आहा की आमची मशानभूमी टॉयलेटी दोनूय व्हाळ आमचे रस्तो ते 5 मेजर विशय आमी तेंच्यान मांडले आनी तो तेंचो आमचो डिमांड ठाम आसतलो आनी जो मेरेन ते जायना भाई वांगडा हांव आसतलो म्हाज्या वांगडा आसतलो हेच्या पयलीं सांगलां. 2017 सावन आमचें आंदोलन चालू आहा. जेन्ना हांव इलेक्ट जालो म्हाजे पयली मिटींग हांवें सांगलां खंयच्याच तेजेर हांव सायन करतलो वाड्याक सांगल्या शिवाय खंयच्याच एनवीचेर ते कितें जावं कन्स्ट्रक्शन लायन जावं जावं तो दुरीग बांदून कितें जावं आनी भाईकूय क्लियर केला हांव खंय सायन करतलो वाड्याक सांगल्या शिवाय. आनी भाईक सांगता अहोच आमच्या फाटल्यान राव आमी त्या फाटल्यान रावता. आमी चोपड्या आसात आनी हांगासर ह्या वाड्याचेर आमचे मेजर इशू कितलीशींच वर्सां तेजे मसुंडेचो जो मसुंडेचो प्रॉब्लम सॉल्व जायनासलो आनी खंयचे तरी म्हणजे इन्वेस्टरान घेतला प्रॉपर्टी ती आनी खंय तरी सॉयल टेस्टिंग बीन चालू आहा तेका लागून तेंच्यांनी डिगींग करून म्हणजे मिशीन घालून म्हणजे ते सॉयल टेस्टिंग केलें आनी ते आतां एक्झॅक्टली नकळो तेजे सकयल्या बांयंक सगळें खदू उदीक येयला म्हणून इशू जाल्लो म्हणून सगळ्या वाडेकारांनी म्हाका आयज हांगासर आपयलो. हांवेनूय पळयलां की उदीक सगळें खदूळ जाल्लें. मंडे WRD हांगा आपयला उदीक उदकाचें टेस्टिंग जातलें 5 दिसांनी रिपोर्ट मेळटलो उदीक कित्याक खदूळ येयला ते उदक वयर टेस्टिंगे खातीर येयला आनी कित्याक ते 5 दिसांनी आमकां तो रिपोर्ट गावतलो. वेरेज तेंचो मेजर इशू जो आहा तो वाडेकारांचो तो टॉयलेट आनी क्रिमेटोरियमाचो स्मशानभूमी तेंची आहा ती तेंच्या सांगण्या प्रमाणे खंयच्या तरी इन्वेस्टरान भायल्या इन्वेस्टरान एंटायर प्रॉपर्टी घेतले आनी तेंची तांकां क्रिमेटोरियम दिना ते म्हणजे स्मशानभूमी म्हणटात ते ना म्हणटात. आनी आमी आतां भोंवन पळयलें जाल्यार कंपाउंड वॉल घातला सगळो आनी एका सायडीक एक कॉर्नर तांकां टॉयलेटीक दिला पूण तांकां वयर वयतलो जाल्यार रस्तो ना आनी रोडाचो इशू आहा क्रिमेटोरियम आनी टॉयलेटीचो इशू तो आयज तेंच्यांनी डिस्कस केला. सगळी ज्येश्ठ महिला हांगासर ह्या वाड्या वयली आसात तेंच्यांनी सांगल्यात हांगासलो सरपंच ह्याच वाड्या वयलो पंच आनी चोपडे गांवचो सरपंच हेमंत बाबा आमच्या वांगडा आसात आनी हांगासर आमी जे डिस्कशन केला त्या प्रमाणे एकूच हांव क्लियरली एक मेसेज दिवंक सोदता जो पर्यंत ह्या वाड्याचेर चोपडे हांगासर जर तेंचे प्रॉब्लम सॉल्व जायना तो पर्यंत कोणूच हांगा कांयच वयर करूंक आमी दिवचे ना आनी आमी सगळे तेंच्या वांगडा आसतले. सो जे जे कितें करूंक सोदतात वयर ते पयलीं म्हाका खबर आहा ते सगळे परमिशन्स घेतले आनी कितें घेतले पूण परमिशनां घेवन काम स्टार्ट जालें म्हणून जायना. आमचे स्थानीक प्रायोरिटी स्थानिकांचे इम्पॉर्टन्स इतली वर्सां पारंपारीक पिढयान पिढी हांगासर रावतात तेंचो जो पर्यंत प्रॉब्लम सॉल्व जायना तो पर्यंत हांगा कोणूच कांय करूंक पावचे ना आनी जर तेंच्यांनी जर फोर्सफुली सुद्दां करूंक गेले जाल्यार हांव पर्सनली हांगासर हजीर आसतलो तेंच्या.